नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. सरवण हांगा लोधा कंपनीचो व्हडलो प्रकल्पाक गांवकारां कडल्यान खर विरोध. ह्या प्रकल्पा खातीर तांच्यो कांय जमनी बेकायदेशीर रितीन हडप केल्ल्यान सरवणकार चाळावल्यात. 18 दीस चालू आशिल्ल्या आंदोलन कार्यकर्त्यांनी उदका संसाधन खात्याचे सहाय्यक अभियंत्याक घेराव घालून खड्डे पुरपाचे काम केन्ना हातात घेतले हाचेर मागली दाद. उत्तर गोंय जिल्हो अधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण आनी दिवचले तालुक्यांतल्या मामलेदाराच्या देखरेखी खाला शुक्रारा शिरगांवच्या मुखेल रस्त्याचेर जाले अतिक्रमण फुडेले काडून. आणि आता खबरो विस्तारान. कारापूर सरवण हांगा लोधा कंपनीचो व्हडलो प्रकल्प चालू आसा आणि थळाव्या गांवकारां कडल्यान ह्या प्रकल्पाक खर विरोध दिसपाक लागला. ह्या प्रकल्पा खातीर तांच्यो कांय जमिनी बेकायदेशीर रितीन घेतल्यात असो आरोप गांवकारांनी केला. स्वप्नेश शेर्लेकर हांच्या आड कागाळ केल्ल्यान पुलिसांनी नोटीस जारी करून चवकशी खातीर आपयल्लो. ही माहिती मेळटकूच व्हड संख्येन गांवकारांनी पुलीस स्टेशना मुखार निशेध केलो. अमित पाटकराच्या म्हणण्या प्रमाण तन्वी सावंतान गांवच्या लोकांक घराकडे आपयल्ले आणि ही माहिती मेळोवपा खातीर कांय बायलो त्यांच्या घराकडे गेल्ली. त्या वेळार समाज वावुरपी स्वप्नेश शेर्लेकर तांच्या वांगडा आशिल्ले म्हणून त्याच्या आड कागाळ दाखल केली. आयतारा दनपारा पुलिसांनी नोटीस जारी करून ताका चवकशी खातीर आपयल्लो. हाचो अर्थ गोंयकारांनी काडचो असो उलो मारला. जालें अशें की एक डेलिगेशन जी पयलींची सरपंच तन्वी सावंत जी आशिल्ली पळय तिका विचारपाक गांवच्यो महिला गेल्ल्यो की बाबा तुज्या टायमाचेर ही परमिशनां दिल्ली काय म्हणून. आनी जालें अशें की सगळीं जेन्ना बायलां वतालीं तेन्ना तांच्या भितर अशें डिस्कशन जालें की बाबा आपूण तो जेवपाक गेलो आनी स्वप्नेशान सांगलें ती सगळी महिला आसा आपूण जस्ट तांच्या बरोबर वता. स्वप्नेश शेर्लेकर हो थंय वचूं सुद्दां ना लागीं. आमी आतां आयकलें. आतां स्वप्नेश शेर्लेकराचेर सेक्शनां कसली लायल्या. आज गोंयान एक लोकांक कितें दिसता की प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे अशे दोन ग्रुप आहा. आज हांव चार्ज करता हे दोगांय एक आनी हे दोगांय मेळून गोंयकारांक फोंडान घालता आनी गोंयकारांक फटयता. एका सायडीन तो जागे कन्वर्ट करता, दुसऱ्या सायडीन हो हाका पुलीस प्रोटेक्शन दिता. आतां एक सरपंचाक विचारपाक गेल्ली जाप महिला स्वप्नेश शेर्लेकराचेर सेक्शनां कसली लागल्या गोंयकारांक म्हाका दिसता कळपा जाय. ताचेर सेक्शन लायला 189 BNS Act 2023 सेक्शन 189/2 म्हळ्यार कितें अनलॉफूल असेंब्लीज. 191/2 इज रायटिंग म्हळ्यार ताणें रायट केलो हो सेक्शन ताचेर लायला. 329/3 विच इज मिसचीफ आनी डॅमेज. आतां आय डोंट नो कितें मिसचीफ आनी कितें तांणी डॅमेज केला. 352 विच इज एसॉल्ट आनी क्रिमिनल फोर्स. आतां आमी आयकलें बायलांनी सांगलें की तो लागींच येवना म्हणून. उलयल्या ती उलयले पण ती सुद्दां सांगता. ताचेर बाबड्याचेर घातला एसॉल्ट आनी क्रिमिनल फोर्स. 351/2 विच इज क्रिमिनल इंटिमिडेशन. अरे जेन्ना तो मनीस लागींच वचना 50 मीटर 100 मीटर फाटल्यान आसा कसलें क्रिमिनल इंटिमिडेशन. आनी सेक्शन 79 विथ रिस्पेक्ट टू 190. आतां हे सगळीं सेक्शनां जर तर गांवचे लोक समज आपल्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक विचारपाक जर वता कित्याक तिणेंच सांगिल्लें तांकां आज या म्हणून पंचायतीन. हां तुमकां आपयल्लें मगे आज तुम्ही कोणे तरी प्रश्न केलो की इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाच्या घरा वचपाक ना. घरा वचूं ना ती इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक ती प्रश्न विचारपाक गेल्ली, कायदेशीर गेल्ली. पुलिसूय थंय आशिल्ले. ती गेले विचारले तिणें सांगलें पंचायतीन या म्हणून ते आज पंचायतीन गेले. पूण आज जर तर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक जर तर प्रश्न विचारपाक वचत आनी जर तर इतली सेक्शनां जर लागत जाल्यार हाच्या वयल्यान तुमी विचार करा की आज हें सरकार प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे हे दोगांय ब्रोकर जाल्ले हा गोंयचे. शेर्लेकराचेर आरोप आसा की ताणें सरवणाच्या लोकांक भडकायले आणि त्या खातीर सगळे लोक ह्या प्रकल्पा कडेन वचोन गाळी फस्ती केल्यो आणि मागीर आदली सरपंच तन्वी सावंताच्या घरा वचोन तिका कितें कितें म्हटलें अशें शेर्लेकरान मिडियाक सांगलें. नोटीस सकाळी फुडें सर्व केल्लेली पुलीस कंप्लेन जाला म्हणून एक FIR रजिस्टर जाल्लेली आहा म्हाजेर आनी अदर विलेजर्स खंय
विलेजस बेजिकली कारापूरचे नाव म्हाजें बरयल्लें आहा स्वप्नील शेर्लेकर एंड अदर्स म्हणून. कंप्लेन अशी आहा की हांवें खंय त्या गांवच्या लोकांक इन्स्टिगेट केले, भडकयले आनी थंय लोदाचो जो प्रोजेक्ट चल्ला कारापूर थंय घेवन गेलो तांकां आनी थंयसरल्यांतल्यान ती तेंची आदली सरपंच आहा तन्वी सावंत तेंच्या घरा कडेन गेले आनी तांकां खंय कितें कितें म्हटलें, गाळयो घातल्यो, जिवे मारपाची धमकी दिली म्हणून अशी कंप्लेन केला. आनी त्या संदर्भात म्हाका आतां आपोवन हाडलेलो स्टेटमेंट दिवपाक. सो स्टेटमेंट ऑलमोस्ट जाला, बाकीचो बारीकसो उरला तो फाल्यां सकाळी येवन कंप्लीट करतले. नथींग टू वरी अबावट. गोंयकारांनो भिवपाची गरज ना. हांव स्पेसिफाय करता, गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. त्यांनी व्हिडिओ केला, गाडी चवले कसल्यो गाडी चवले सांगूंक जाय गाडी कसल्यो चवल्या त्यो. आनी सरान कांयच म्हणून नासलें. सरान फक्त तेका ती आमकां म्हणूंक लागली तुमकां कोणाक वळखना म्हणूंक लागली. आमी सरान फक्त म्हणला कितें वळखना जाल्यार इलेक्शनाच्या टायमार तुमी वळखता लोकांक इतलेंच म्हणलां आनी सरान कांयच म्हणना. आनी तिका गाडी कोणीच सवना. आमी फक्त विचारला तूं कित्याक बाय आमकां त्रास कित्याक तुमी केले इतले अशें इतलेंच विचारला. आनी आमी तेका एक गाडी सवना आनी सरान तिका कांयच म्हणना. सराची बेश्टी तेणी विनाकारण सराचेर तेणी कंप्लेन दिली. बेकायदेशीररित्या हे जमनीची बनावट कागदपत्रां दाखवून ही कंपनी सुरवात केल्या असो आरोप करून जी कागदपत्रां आसा ती पुलिसांच्या सुपूर्द केल्या. तशेंच ताणें म्हटलें की बनावट कागदपत्रां करप्यांक हाडपाचें सांडून शेर्लेकाराचेर एक्शन कशी घेतली असो प्रश्न केलो. 8 कंपनीचें नांव कारापूर इस्टेट प्रायवेट लिमिटेड. बट तिचे इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट आहा पळय तें 1 जानेवारी 1998 आसा. आणि बिफोर दॅट तेणी म्युटेशन केला इन 1997. म्हणजे जी कंपनी रजिस्टर्ड जावच्या पयलीं तिचे प्रॉपर्टी ट्रान्सफर केल्या. ती एक कंप्लेंट आयज आमी हाडून हांगा सबमीट केल्या. आनी तीच प्रॉपर्टी जी ट्रान्सफर केल्ली प्रॉपर्टी आसा पळय तीच प्रॉपर्टी तेणी आतां लोदाक विकल्या. त्याच प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट्स आयज आमी पुलीस स्टेशनार सबमीट केल्ल्या. आनी ते सगळे फ्रॉजरी डॉक्युमेंट्स आहा ते आमी सबमीट तेका म्युटेशनाक जे तेणी लायल्ले ते सगळे हांवें हांगा सबमीट केल्ले आसा. माझे नाव अमित बापूसाहेब राणे. ही कंप्लेंट जी रजिस्टर्ड केला ती हिराबाई इंदुराव राणे, वन ऑफ द को एप्लिकंट ऑफ दॅट पर्टिक्युलर प्रॉपर्टी. सो आता हांवें दिल्ले आसा ते कितें फुडलो प्रोसेस ते सांगतले. आता फक्त तेंच्यांनी रिसीव केल्या. एक्चुअली तेका हाडपाक जाय तेच म्हाका कळना. समजा तुमी एका दिसान समजा तुमी ह्या सरांक हाडटात विचारतात सगळें करतात तुमी जाल्यार तेका हाडपाक तुमकां इतलो कित्याक टायम लागता म्हाका कळना. एक मिनिस्टर म्हणून तुमकां टायम लागता की कसो कितें तें कळना. एक्चुअली तेका ऑर्डर दिवपाक जाय आनी हाडपाक जाय तेका हांगा आनी विचारपाक जाय तुवें 1997 कशें म्हणून रजिस्टर्ड केलें, म्युटेशन कशें केलें हें विचारपाक जाय तेका तुमी. दक्षिण गोंयचो खासदार हांणी शिटकावणी दिल्या की राजकारण्यांनी आनी सरकारान आमच्यो जमिनी विकपाचें चलयलां हें बंद करचें. गोंयकार भायर सरल्यात तेन्ना सांबाळून. सांचे तेन्ना आमकां म्हायती मेवली की बाब स्वप्नेश शेर्लेकाराक पुलीस स्टेशनार आपयल्लो आनी ताका डिटेन केला म्हणून. सो आमी सगळे हांगा येवपाचें इमिजिएटली डिसायड केलें आनी वास्को सायडींच्यान भायर सरले आनी खूब लोक येवपाचे आसा. सो पयलें हांव एक मॅसेज दिता, मातशें आतां येनाका. स्वप्नेश इज सेफ सावंड, कांय जावं ना. ओके. सो वाटेक खंय आसा थंयसान मातशें बरे भशेन सुशेगाद केअर घेवन परते वचप. दुसरें म्हळें जशें बाब स्वप्नेशान सांगलां हो प्रोसिजर चालू आसा, कांय भिवपाची गरज ना. ही लढाय चालू आसतली. आमी जी SDPO पळय आसा तिकाय सांगलां की कितलेंय सेक्शनां आसूं कितेंय आसो ही लढाय स्टार्ट जाली ही आतां बंद जावपाक जायना. कित्याक एका सायडीक लोक आसा जो आपणाची जमीन साल्वार करपाक सोदता आनी दुसऱ्या सायडीक जे जमीन विकपाक सोदता. आमची जमीन, गोंयकारांची जमीन, सारको नीज गोंयकारांची जमीन विकपाक सोदता. सो ही लढाय चालू आसतली. हातून भितर पासून वेचे पडले जाल्यार वेतले. सो जेन्ना स्वप्नेशाक आपयलो इतलो लोक आयलो तेय बी रातच्या टायमार जेन्ना इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें जाल्यार पळया हाचे फुडें कितलो लोक येवपाचो आसा पळय तो. आमी SDPOकूय सांगलां की बेगीन स्वप्नेशाक भायर हाडात, नाजाल्यार इट वील बिकम अ लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम. तिणें सांगलें कांय ना, आमी कांय करूना, बेश्टे ताका विचारपाक आपयला. हांवें म्हळें लेट अस नॉट रिपीट पेंजीम हियर. बिचलेच दवरया. दॅट वॉज अ टेस्ट. गोंयकार खंयच्या एक्सटेंडार वचूंक शकता पळय तो.
तो बिचोले आमी पिसफूल दवरया, आमची जमीन आमकां जाय. सो एक क्वेश्चन म्हाका येता की इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जेन्ना आमी निवडून दिता आनी त्याच्या घरा कडेन जेन्ना आमी वयता, सो दिस इज थिंग्स की आतां वाडत चल्ला, हेच्या फुडें होच असो कंटिन्यू उरतले की कशें कितें जाता तुमच्या हेच्या प्रमाणे? कित्याक तूं लोकसभान तुमी ही लढाई खंय पावत सांगपाक जायना. हे सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांवूय आसा तातूंत मदीं, ओके. बट हांव दुसऱ्या सायडीनच्यान आयला, ही लढाई करून आयले आमी. बट सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांक एक मेसेज हांगाच चेंज जाया. ज्या पॉइंटार सावन तुमी तुमची पळय सुरवात केल्ली जर्नी ती याद करा. तुमी ब्रोकर जावपाक वचोंक ना, तुमी लोकांक सर्व करपाक गेल्ले, आमचे जमनी सांबाळपाक गेल्ले. परते येत ना जाल्यार थंय कांय जावंक ना. पणजे धनापॉल कांय जावंक ना. हाचे आनी खूब जावपाचें आसा. सपोज सरकार आनी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह विदीन पॅरामिटर्स ऑपरेट जायना जाल्यार मागीर हाता भायर वेतले, मागीर कोणाक ब्लेम करून फायदो ना. बंधारा प्रकल्पाच्या विरोधात मिराबाग 18 दीस चालू आशिल्ल्या आंदोलन कार्यकर्त्यांनी उदका संसाधन खात्याचे सहाय्यक अभियंतो शांताराम गांवकाराक घेराव घाल्ल्यान सांगेचे पाजीमोळात तणाव. उदका संसाधन खात्याचे शांताराम गांवकाराक जाप विचारली तेन्ना बंधारे खातीर जे खणला त्या जाग्याची ना हरकत दाखलो दिलोच ना. आयकात. आयज परिस्थिती अशी आसा, एक्शन हे पुलिसांचेर जाता जावं हे ऑफिसर जे कोण आसा तेंचेर जाता. वयल्यान तुमी आयकतात वयल्यानचे, तुमची कांय चूक आसना, आमकांय खबर आसा, आमी मान्य. बट तुमी एज हे तुमी रिस्पॉन्सिबलूय बीन जातात हेका तुमचेर एक्शन घेवपाक. कित्याक तुमी तेंचे आयकले. तुमी जेन्ना हांगा बसतात तुमी तेंका गायड करपाक जाय. जे तुमकां सांगता सर ते अशें जावपाक शकना म्हणून. आयज जे सर ते तुमी डिगींग केला ते सर्वे नंबर 3/3 केला, तेजी तुमची एनओसीच ना, कोणी घेवकूच ना. चौगुलेचो जागो सर कितलो आसा? कितें आसा सर? पण आलो तो पाडपाणाचो सर 3/3 हय तो हा तो चौगुलेचो सर कितलो जागो आसा खबर आसा तुमकां? चौगुलेन तुमकां 3 हे दिल्या 3/1, 3/2 आनी 1/1. ही खंय आसा? 1/1 खंय आसा? 1/1 हय, पण ती खंय आसा ती खबर आसा तुका? ती आमची जी गणपतीची जी शेड आसा पळय, पावयता ती गणपती, ती शेडीन हो सर्वे नंबर 1/1. बंधारा प्रकल्पाच्या कामाक लागून गावात प्रदूषण जाता हाचेर उपजिल्लो अधिकाऱ्याक पत्र केले. हाचेर अजून एक्शन जाली ना. केन्ना जातली असो प्रश्न केलो. कॉन्ट्रॅक्टर दोशी जाल्यार ताचेर बंदी हाडची अशें मागले. भलायकेचे दृश्टीन हो प्रकल्प जावप आमकां मान्य ना. ते खड्डे पुरोवपाक जाय, ना जाल्यार डेंग्यू आनी हेर दुयेंसां जावपाचो भंय उक्तायला. आमची डिमांड हेच आसा. सर पण आता आमची कितले दीस जाला? आयज 18 दीस जाले आमी धरणे आंदोलनात बसल्या. तुमकां खबर आसा तुमचे जे हे आसा ते काम चल्लां ते इलिगल पद्दतीन चल्लां हें तुमकां खबर आसा. आमी इतले दीस वारंवार 18 दीस तुमकां एलिगेशन करता आमी अशें आसा म्हणून. तुमचे कडेन जो जागा आसा तो सुद्दां अजून तुमी घेतलेलो ना. सेकंडली सर जेन्ना आमी कंप्लेन केल्ली ह्यो जो खड्डो तुमी पयली सायडीचेर जो मारलेलो ती आमी डेप्युटी कलेक्टराक एक कंप्लेन दिल्ली. सो ते प्रमाणे डेप्युटी कलेक्टरान तुमकां लेटर केला, डायरेक्ट केल्ले तो खड्ड्याचेर एक्शन घे म्हणून. आम्ही हे लेटर केला हेड ऑफिसराक, प्लस आमी कितें सांगला आमी ते प्रॉपर चेकिंग करतले आनी हायर ऑफिसरा कडे येयली म्हणटकीर आमी तुमचो तो केन्ना कोण पडोन मरतली तुमची पण सर आयकय सर आतां एक सांग, तुमी एक काम कॉन्ट्रॅक्टराक दिलें न्हू, तुमी कितें तरी गायडलायन्स घालून दिल्ले आसतले ताका. सेफ्टी मेजर्स घेवपाक जाय. आतां एक बिल्डींग बांदता जाल्यार ताका पत्रे लावन फेन्सिंग करपाक जाय ना. आमी तुमकां काय म्हणना सर, ही हें जें हें जालां तें कॉन्ट्रॅक्टराचें नेग्लिजन्स. आमी हे जे तुमकां काय म्हणना, बट तुमी एज अ डिपार्टमेंट म्हणून तुमी ताका कॉन्ट्रॅक्ट दिता तेन्ना कितें घातलेलो आसता तेजेर हें आसता न्हू की बाबा तुमी सारको प्रॉपर सेफ्टी हें बसून हें करून तुमी करपाक जाय. हें तेणी डायरेक्ट करपाक जाय जाल्यार तुमी तेणी जर करूं ना, एक वर्स असो उरलो
जाल्यार तुमी ताका जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका ब्लॅकलिस्ट करपाक जाय. अशी कामां जर पब्लीक जर लायफाच्या पब्लिकाच्या सेफ्टी कडेन जर खेळटा कोण मनीस जाल्यार त्या मनशाक काम करपाक आनी परत गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाक तो लायबल ना. तो ब्लॅकलिस्ट जावपाक जाय. आनी तुगे 1000 स्क्वेअर मिटर आसता ती 1000 स्क्वेअर मिटरान जाता तुमचो तो. आनी ती रिवर बँकार आसा जागो आमी प्लॅन पयला. तुवें काडले ते सर्वे नंबर 3/3 तुवें मेजून थंय काडला पळय केन्ना सर पळोवना तुमी. आतां थंय जेन्ना आयन ओर जेन्ना काडून ट्रान्सपोर्ट केलो तेजी ट्रायल तुमी परमिशन घेतला मायन्स डिपार्टमेंटा कडेन आनी थंय आयन ओरूच तो आसा तो आयन ओरूच खंय सायडीन तुमी गाडी व्हेल्या पळय आमचे कडेन फोटो आसात सर. गाडी व्हरोन खंयच पळय कोणाले बंगल्यान घातल्या पळय तो आमकां खबर आहा. आमी हांगा बेश्टी हे म्हणून येवना सर. आमचे कडेन सगळें प्रॉपर आमी इन्व्हेस्टिगेशन करून प्रॉपर कन्सल्ट करून सगळो आमचो हे करूनच येयल्या. आनी हो प्रोटेस्ट आमी तेच खातीर करता. आयज आमकां आमी हांगा एश्युरन्स जाय. आमकां तूं आतां सर तुका जाय जाल्यार तूं आतां तुमच्या हायर ऑथॉरिटीक कॉन्टेक्ट कर आतांच्या आतां आनी तांकां सांग की हो खड्डो आयच्या आयज तेजेर एक्शन चालू जावपाक जाय. पयर आमकां पयर अजून तरी आमकां कोण सेफ्टी ना काय ना. पयर मामलेदार येवन सांगलें आमकां ते सेफ्टी कोण तरी हे दिता म्हणून. बट थंय दवरिना आमी तेंय अंडरस्टँड करता. पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन स्टाफूय ना थंय दवरून घालून कितें आनी थंय हे बट इट इज नेसेसरी बीन आसा न्हू. तुमी काय एक्शनूय घेयना. ह्यो एक्शन जाल्यार तुमचेर जावप ना. त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर जावप एक्चुली आतां FIR अशी सोडून म्हणून कोण वयता सर 1 वर्सां. तुम्ही म्हणटा प्रोटेक्शन दिया म्हणटा. आमी कितें प्रोटेक्शन दिवपाक जाय सर? तुम्ही तो गव्हर्मेंटान घेतले कडेन आसा. आयका सर तुमी गव्हर्मेंटान तो घेतले कडेन आसा. तुमी चालू करता पयलीं आमगे प्रोटेक्शन घेतलेलें ना. आयकय तुमी तो सर पुरोवपा जाय. मेन म्हणल्यार कश्ट भुरगीं पडटलेच ना. तुमी ते उदक एक्युमुलेट जाले कडेन 1 वर्स जालें. तितून डेंगू जावंक शकता, मलेरिया जावंक शकता, महामारी पसरपाक शकता गांवांत. तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतले? कितें जावंक शकता. तुम्ही फेन्सिंग केलं म्हणून जायना. तो पुरोवपा जाय. कित्याक तुमी ओडून सोडून दिला तो. हें तुमी कांय करपा ना सोडून दिला तो पुरया न्हू. कितें जाल्यार डेंगू जाल्यार कितें जावंक शकता. तितून मानी आसा. तेजी कितें मागीर फेन्सिंगान हें जातली. तुमी फेन्सिंग केलें म्हणटा फेन्सिंग तुमी मनशां लागून करतली जनावरां तितून मानी आहा डेंगू आहा कितें जावंक शकता. उत्तर गोंय जिल्हो अधिकाऱ्याच्या आदेशाप्रमाणे आणि दिवचलच्या तालुक्यातल्या मामलेदाराच्या देखरेखीखाला शुक्रारा शिरगांवच्या मुखेल रस्त्याचेर जाल्ले अतिक्रमण काडून उडयले. ही कारवाय एप्रिलात जावपी फामाद श्री लयराई देवी जात्रा महोत्सवाच्या नदरेन केल्या. ह्या वेळार बिचोलीचे उपजिल्हो अधिकारी, मामलेदार, पुलीस, PI आणि संबंधित खात्याचे अधिकारी हजर आशिल्ले. फाटल्या वर्सा जात्रा वेळार भगदंडात भक्तांचो जीव गेलो. अंदू अशी घडणूक घडची न्हय हे खातीर शिरगांव तळी सावन होमखंड मेरेनच्या मार्गाचेर जावपी अतिक्रमण खबरदारी म्हणून निवळायले. हाका लागून भक्तांक येरेदारी करतना कसलीच असुविधा जावची न्हय ह्या खातीर तजवीज केल्या. शिरगांव जे आमी इतली वर्सां आमी जे मागताले सरकारा कडेन आनी ग्राम सरपंच आमी खूबदां उलयलेले की हांगा जे जात्रेक प्रॉब्लेम जाताले ते जावंक जायना आसलें. लास्ट टायम ते आमचे इस्टेमेंट जावन तो 6 लोक मेल्लो. ते 6 लोक न्हू 7 लोक मेल्लो. तेजे पयलीं आनी एक बायल मेलो. टोटल 7 लोक मेल्लो तो. हें एक जालें. आतां आमी ग्रामसभेक सांगलेलें कशें गव्हर्मेंटा कडेन आमची कमिटी आहा देवस्थान कमिटी दिनानाथ बाब अध्यक्ष आहा तो आमच्या सरकारा कडेन मेळ्ळो की आमचे रस्त्याक जे प्रॉब्लेम जाता जे प्रॉब्लेम आहा ते सॉर्ट आवट करचें. म्हणजे तेणें दोतोर CM आमचो गोंयचो CM जावन आसा तेणें आमकां प्रॉमीस केल्लें की आपूण रस्तो क्लियर करतलो. कितें आहा रिस्ट्रिक्शन येता ती ते भशेन आज आमचें हांगा काम चालू जाल्लें आहा. तशें आमी पंचायती कडेन मागता की हें बेश्टेच काम जालां म्हणून जायना. फुडें तेजो आमकां फायदो जावपाक जाय. एकूच कडेन काम जालां. आतां हॉटस्पॉट खूब आसा शिरगांव. हांगा एक कित्याक हांगा पळय सेन्सिटीव इश्यू म्हण हांगा आमकां भर घेतलो गव्हर्मेंटान की हांगा ते इस्टेमेंट जाल्ले चडशे की हांगा दुरी बांदलेलो कोणी तरी आनी तेका आतां काम चालू आमचें मोडपाचें. अशें हांव दोळा कडेन आतां फुडले जात्रेक तशें आनी इस्टेमेंट परते जावंक जायना. तशें हांव दोळा कडेन मागता आनी भक्तां कडेन मागता की फुडली जात्रा जी येतली बरे भशेन आपूण कंट्रोल करचें आनी कशें इश्यू आहा ते गव्हर्मेंटान आमचो सगळो सॉर्ट आवट करचो जाता ते बेगीन. थँक्यू. अंजुणे उजो लागपाच्या घडणुकेत बार्देस हडफडेच्या बर्च बाय रोमियो लेन
हांगा जाल्ल्या विध्वंसक घडणुके संबंधी पुलिसांनी 13 आरोपी आड आरोपपत्र दाखल केलां. पुलीस उपनिरीक्षक नवनीत गोलतेकर हांणी दाखल केल्ले कागाळीचेर आदारून ही केस अंजुना पुलीस स्टेशनात गुन्यांव क्रमांक 154/2025 खाला नोंद केल्या. In this Birch matter, the police have filed a charge sheet. The charge sheet copy will be given to the accused now. So altogether 13 accused are made as accused. So the court will serve them the summons, and then they have to come. Others have to come and take the charge sheet. But whoever is in custody, they will be given the copy of the charge sheet, and then the process will follow. दुर्लक्ष करून मरण येवप, जीवाक धोको निर्माण करप, कायदेशीर गरजांचे उल्लंघन करून वावरूप हाच्या संबंधित तरतुदी सयत भारतीय न्याय संहिता 2023च्या जायत्या कलमाखाला ही केस नोंद केली. उपरांत चौकशीच्या काळात अतिरिक्त कलम वापरले. सविस्तर चौकशी उपरांत आता पुलिसांनी 13 आरोपी आड व्यापक आरोपपत्र दाखल केला. त्यातून भागीदार, व्यवस्थापक, इव्हेंट आयोजक आणि क्लबाकडेन संबंधित हेर व्यवस्थापकीय कर्मचारी आसात. आता या प्रकरणातली आनीक कायदेशीर प्रक्रिया न्यायालयात जावपाची शक्यताय आसा. आयज अंजुना पुलिसांनी चार्जशीट फायल केला. द चार्जशीट इज मोर दॅन 4000 पेजीस. सो वी हॅव नॉट गॉन टू द चार्जशीट. ऑलमोस्ट 13 एक्यूज केला. सम एक्यूज आर नॉट एपियर्ड. सो जे कोण आसा तांकां कोर्टान चार्जशीट कॉपी दिला. एंड नेक्स्ट डेट वील बी शेड्यूल फॉर एपियरन्स ऑफ द रिमेनिंग एक्यूज. आणि थोडे जे एक्सकॉन्डिंग आसा एब्सकॉन्डिंग एकटोच आसा, दॅट इज एक्यूज नंबर 4. बाकीचे चडशे एपियर जातात आनी 2 जाणांक कोणाक बेल गावना. एंड वन हॅज बीन नॉट बीन चार्जशीट. सो आमी चार्जशीट अजून पळोवंक ना त्या खातीर. एकदां चार्जशीट जाली की आनी फाल्यां आमची बेल ऑर्डर आसा. फोंड्या तालुक्यांतल्या उसगांव गांजे वाठारांत दर उमाळ्याक उदकाचो उणाव जाता. ह्याच फाटभुंयेर थळाव्या लोकांनी 25 MLD क्षमता आशिल्लो उदक शुद्धीकरण प्रकल्प बेगोबेग पुराय करपाची मागणी केल्या. मार्च ते मे ह्या काळात उदकाचो व्हड उणाव जाता. देखून भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री आणि संबंधित कंत्राटदारांनी प्रकल्पाचे उरिल्ले काम बेगिनात बेगीन पुराय करचे अशी मागणी केल्या. 25 MLD उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाचो चडशे काम पुराय जाला आणि विजय जोडल्या. नानूस हांगा साठोवपाचे टाकयेचो बांदावळ निमाण्या पावड्यार आसा आणि फुडल्या कांय दिसांनी ती पुराय जावपाची शक्यताय आसा. ह्या प्रकल्पाक लागून आदले मंत्री गोविंद गावडे आणि सभापती गणेश गांवकर हांणी हो प्रकल्प बेगीन जावचो म्हणून प्रयत्न केला. हो प्रकल्प सुरू जाल्या उपरांत गुळेली, पाळी, प्रियोळ, सेत, उसगांव गांजा वाठारांत नेमान उदकाची पुरवण जातली असो विस्वास थळाव्यांनी उक्तायला. प्लांट आमकां बेगीन सुरू जाल्लो जायो. पूण कशें आसा ते हो प्लांट गांजेचो जो पळय आहा उदकाचो बांदलो तो ऑलरेडी जो प्लांट आसा तो रेडी जाल्लो आसा. प्लांट रेडी जाला आनी ते दुसरी एक नाणसा तेंच्यांनी उसगांव नाणसा थंयसर आमच्या गांवान एक टाकी बांदिल्ली आसा. ते टाकीचें काम कंप्लीट जालां. पूण आनी एक कितें तरी तेंचो स्लॅब उरला पळय तो काही तेंपान म्हणजे थोडे दीस एका कितले दीस वचोन तेच्या नंतर खंय तो स्लॅब मारपाचो. मागीर तेंच्यांनी आमकां सांगलां की मे म्हयन्यान तें हें जातलो. कळ्ळें तुका. हांव इतलेंच मागतां की ही PWN तेंची मातशें लक्ष घालचें की जाता तितले बेगीन ते प्लांट रेडी करपाक. कित्याक आतां लोकांक सद्या गरज आसा उदकाची आनी हे 2 म्हयने आतां 2-3 म्हयने येतले ते सामके गरजेचे. तेका आमच्या सगळ्या उजगांवकारांक ती आमकां बऱ्याक पडटली आनी जर लागीं खंय कोणाकूय आसा जाल्यार तांकां बी तें बरें पडटलें. ह्या खातीर हांव आमचे जे PWDचे जे मिनिस्टर आसा जावं आनी ते वर्कर आसा ते मोठे मोठे साहेब कोण आहा तेंच्यांनी तेजेर लक्ष घालून ते बेगींतल्या बेगीन काम करून रेडी करचे. तुम्ही फॉलोअप करीत आसा? आमी फॉलोअप करीत आसा. आमी सांगत आसता तेंकां सगळ्याक WRDन सुद्दां आमी ते पायपलायनीचे तेका म्हणजे चौकशी काडटा तेंचे कडेन की जाला काय ना कितें तें सगळें चौकशी काडीत आसा आनी ते करता. तेंचें काम चालू आसा. कित्याक लागून उरलां तें कळना. सद्या आमी आतां परत तांकां तेंचे कडेन हें करतले कित्याक की आतां उदकाची गरज आसा हे 2 म्हयन्यान तेन्ना आमी तेंचे कडेन सारकी इन्क्वायरी करून कितें तें क्लियर करतले लोकांक. गोंयांत चडसो मुद्दो जो जाला आतां ह्याय दिसांनी जाला तो उदकाचो जाल्लो आसा आनी उदक जें आसा तें सामकें शॉर्टेज आशिल्ल्या कारणान लोकांची आतां समस्या उदकाची वाडलेली आसा. तेच भशेन आतां मे म्हयनो आनी एप्रील आनी मे म्हयनो म्हणल्यार 2 म्हयन्या भितर उदकाची लोकांक बरीच शॉर्टेज जातली आनी ताका लागून आमदार जे आसा पिरोळचे गोविंद गावडे आनी शिरोडेचे आतांचे स्पीकर गणेश गांवकर हांच्यांनी फुडाकार घेवन उसगांव गांजे जो प्लांट आसा गेली 7-8 वर्सां हे प्लांटाचे जो प्लांट जावपाचो आसा त्या प्लांटाचे काम चालू आशिल्लें आनी पळोवपाक वचत जाल्यार आतां प्लांट
ऑलरेडी कंप्लीट जावपाची वाटेर आसा आनी तो उजगांव भंडारो आसा जो आमचो मातयेचो एक फाटो आनी ताका तेकुनूच हो प्लांट सद्या प्युरिफायर प्लांट सद्या बांदलेलो आसा आनी पळयत जाल्यार हो प्लांट आतां सगळ्यात लास्ट टप्प्याचेर पावलेलो आसा आनी हे प्लांटान जवळ जवळ 25 MLD उदक हांगच्यान सप्लाय जातली आनी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी हे उदक पावतलें. किरोळान पावतलें, दुसरे पाळये पावतले, सावड्ड्याय म्हटल्यार धारबंदोडा एरियाक पावतले आनी पळयत जाल्यार गांजे हांगा लोकांक मेळटलें उदक. आनी हें उदक त्या प्लांटाक गेल्या उपरांत थंयच्यान लागींच एक तेकून 2 किलोमिटराचेर एक नाणसा म्हणटा थंयसर एक आनी एक MDRची एक टँक बांदलेली आसा. जवळ जवळ 5000 क्युबिक मिटराची टँक बांदलेली आसा. हे प्लांटा वयल्यान डायरेक्ट उदक हे टाकयेन वतलें आनी टाकयेंतल्या नाणसाच्यान हें सप्लाय अख्ख्या 4 गांवांनी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हें उदक सप्लाय जातलें. आनी लास्ट स्टेजीर सद्या काम चालू आसा आनी बेगींतल्या बेगीन PWDचे काम जें आसा तें कंप्लीट करपाच्या मार्गाचेर आसा आनी हें काम बेगीन कंप्लीट जातलें आनी लोकांक उदकाचो फ्लो आसा तो मेळटलो. एटलिस्ट थोडे तरी प्रमाणान उदक चड मेळटलें. तेच भशेन ओपा जें आसा हें उदक सगळें पयलीं ओपाच्यान थंय वतालें. तेच भशेन पळयत जाल्यार ओपाचेर जो भार चड आशिल्लो तो आतां इल्लो कमी जातलो आनी जे तिसवाडी एरियेन उदक वतालें आमच्या न्हांवपाच्या तें मोठ्या प्रमाणान उदक लोकांक मेळटलें. उद्योगात चालना दिवपी संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली नफा विर्यत संस्था टाय ग्लोबल हांणी 26 फेब्रुवारी दिसा पणजे चॅप्टराची अधिकृत घोशणा केली. गोंयांतल्या स्टार्टअप आनी उद्देजकतेच्या मळार हो एक म्हत्वाचो मार्गदर्शक टप्पो थारता. ह्या वेळार पत्रकार परिशदेंत टायचे पणजीचे अध्यक्ष राजेश मेहरोत्रा, टायचे बेंगळूरचे आदले अध्यक्ष मदन पत्की आनी कार्यकारी संचालक रितू शर्मा हाजीर आशिल्ले. मदन पत्की हाणें सांगलें टायचे 5 मुखेल स्तंभ जातून मार्गदर्शन, नेटवर्किंग, शिक्षण, निधी आनी इन्क्युबेशन, थळाव्या उद्योजकांक आंतरराष्ट्रीय नेटवर्का कडेन जोडप आनी मार्गदर्शन, गिन्यानाचो आदान प्रदान आनी बियाण भांडवल संद दिवप हो टायचे मुखेल हेत आसा अशें तांणी सांगलें. तशेंच TU ह्या उपक्रमांतल्यान विद्यार्थी मदीं उद्देजकतेची भावना तयार जाता जाल्यार बायला ह्या उपक्रमांतल्यान बायला उद्देजकांक आपलो वेवसाय वाडोवपाक मजत जाता अशें तांणी स्पश्ट केलें. Kanwal Rekhi, who became the first Indian American to take a listed as an Indian American CEO to take a company public in the US in 95 called XLR. So he was one of the group of people. So was several other legendary Silicon Valley entrepreneurs who later on became huge company creators. So that's how they said, why don't we create a group called the Indo-US Entrepreneurs, right? Indians in the US as entrepreneurs. That's how TIE became the name. It's called the Ind-US Entrepreneurs. Yes. Right? And that's how the TIE Silicon Valley chapter started off in 92. Right? And they started doing events together. This was one of the early groups that got formed in the Valley to come together as an entrepreneurship. And the message has been simple: fostering entrepreneurship. How do we help to create more entrepreneurs for the world? It is also a very unique structure. It is a non-profit. It's a global non-profit. It is probably the only network in the world where successful entrepreneurs pay, and not just pay money, but give time to give back. Right? So the whole thing is called, in the original document, it's called TIE is a very spiritual place because we are all in it for the good of the mankind to help entrepreneurs create a better world. Yes, right? Today, we're happy to share that TIE Panjim is the 64th chapter in the world. Yeah. We have roughly half of the chapters in India, 50% in India. Yeah. And we have about 16 chapters in the US. We have chapters in Dubai, Singapore, Australia, Japan. We have chapters in Europe, in Frankfurt, Amsterdam, London. Yeah. So we are truly a global organization with close to about 20,000 members globally. All of us as entrepreneurs, our objective is how do we create a more entrepreneurial world where entrepreneurs can create a better society for all of us. And our objective is that every chapter operates independently as a federated structure. There's a chapter chair,
president, the group, which is the board, has members, and every chapter then decides what are the key activities that the chapter needs to do. Globally and all across chapters, we believe 5 things are important for entrepreneurs. One is, of course, to network, right? Entrepreneurs need to meet people, understand how to, connect with people, etc. Second, that we think that is, especially in the AI world, is super critical is learning. How do you learn fast? What kind of, so that no entrepreneurs can say, I started to do something, somebody else is doing something else, and I did not learn how to do that. The third critical aspect of it is mentoring, right? A lot of us, obviously, entrepreneurs end up making a lot of mistakes, but how can I not make the same mistakes that, let's say, Rajesh has done? Right? But I make new mistakes. So I learn from Rajesh, somebody else learns from me, so that the cycle keeps getting improved. The fourth layer is incubation. We focus on smaller entrepreneurs or smaller businesses and help them to grow. And we provide a lot of incubation support, though we're not an incubator, but we provide hand-holding support right through the journey. And last is funding. Again, as a non-profit, Tide does not have any funds, but we work with lots of VCs, angel groups across the world. Many people from Tide have formed their own Tide group, angel groups like Tide SoCal. Across, I think, all the chapters of Tide, we would be investing upwards of $25 to $50 million per annum. Right? But these are all individual angel groups that operate, but under the Tide framework. Tide itself runs 5 programs globally. One is called Tide Young Entrepreneurs. We work with school kids between 8th grade to 12th grade and run a boot camp to teach entrepreneurship. We have trained over thousands of youth. It's been our longest running program, almost 30 years now. It's called TYE. Then we run something called Tide U, where we work with college students and help them to think about entrepreneurship, ideas, incubation, etc. 4 years ago, we launched Tide Women. This is to focus on women entrepreneurs. And we run a global pitch competition with prize monies of $100,000 to $200,000. In fact, this year we got more than 3,000 applications from 60 odd countries. Right? It's the 6th edition. This year. Yes, so it's a fairly large, it's grown to be a large initiative. We also run something called as Tide Nurture, which is a mentoring program to help structured mentoring for youth and for early stage startups. And there is Tide Angels, where we create funding. Each chapter is run by an executive director. So happy to introduce Ritu Sharma, who's our executive director from Tide Bangalore. We have a full-time team. Tide Bangalore has what about now 16 full-time, the secretariat. And globally we have over about 150 full-time secretariat people across all the chapters who then work across the chapters and help build the chapters. वर्षभर निवळ उदक दिवपी दवल्लेचो झरो तातूंत बियरीच्यो बाटल्यो आनी प्लास्टीक कोयर उडयल्ल्यान उदक दूषित जाल्ल्याच्यो कागाळी येयल्या. थळाव्या पंच मेंबरान झरो निवळ करपाचें उतर दिलां. फुडाराक अशी घडणूक घडची न्हय ह्या खातीर वाठारांत CCTV कॅमेरा लावपाचो प्रस्ताव मांडटले अशें पंच मेंबरान सांगलें. दवल्लेची झर ही एक फामाद झर. हांगा गणपती विसर्जन करतात. हालींच ह्या झरीचे ब्युटिफिकेशन केले. झर स्वच्छ केल्ली तरी सुद्धा हांगा भुरगे येवन प्लास्टीक बाटल्यो कचरो उडयतात आणि त्या खातीर आता ह्या झऱ्याचें उदक दूषित जावपाक लागला अशें पंच मेंबरान सांगले. आता परत स्वच्छ करतलो अशेंय सांगले. आमी दावल्ली झरी कडेन आहा. दावल्ली झर म्हणल्यार फेमस. आमचे दवलचे गणपती जावं माडगांवचे गणपती येवन हिंगा विसर्जन करतात. आमकां WRDने बरी एक संदी दिल्ली, बरी बांदून दिल्ली आनी ब्युटिफूल केल्ली. आनीक आमचे MLAन आमकां पेपर्स घालून सगळे दिल्ले, ग्रिल्स लायिल्ले, रेलिंग्स लायिल्ले. आनीक पयल्यार गेल्यार ह्या दिसा हे झरीन भरपूर कचरो आसा. हे आमचे दावोलीचे भायले बी भुरगे येवन हांगा जे कितें वायट करता आनी कॅनां उडयता, बॉटल उडयता. आमी सांगपाक शकना कितें करता पळय ते. आमचे दावोलीन ही एक झरी ही फेमस. म्हाका दिसता आमी खूबदां आमी क्लीन केल्ल्या, पंचायत लेवलाचेर क्लीन केल्ल्या, इवन MLA लेवलाचेर क्लीन केल्ल्या, तरी आसतना लोक सजमना. ही आमची एक हे उदक आरशा भाशेन दिसता. जे तोंड पयल्यार तेजेर रिफ्लेक्ट जाता तोंड. इतलें क्लीन उदक आसा. आमचे रिपोर्टर भावान तें उदक दाखयल्लें. तुमकां घडी दिसतलें पळय. आमी फोट मारता जाल्यार तें उदक दिसतलें. आनी तितून बरी मासळी आहा. आमचे चिकाले म्हणटा ते पयले चिकाले म्हणटाले ते सुद्दां तेमी व्हिडिओ केल्ले आहा. ते तुमकां पळय दिसतले. म्हाका दिसता आमी
एक दखल घेवन आमच्याय पंचायतीन दखल घेवन एक कॅमेरा बसयल्यार म्हाका बरो दिसता. आमी बसयल्ले पूण कितें मस्ती भुरगीं आसता ते फोडटा. आमी पंचायतीन इनिशिएट घेवन आमी बसयल्लो पूण तो फोडटा. आमकां दिसता सद्या लोकांची एक डिपार्टमेंटाचें आमकां प्रोटेक्शन जाय. कित्याक हांगा कोण रावता खंयचोय पुलीस डिपार्टमेंट कोणूय डिपार्टमेंट हांगा आमकां धाडपाक जाय. हांव MLA कडेन उलयतलो. म्हाका तर हिंगा पुलीस प्रोटेक्शन डेली धाडपाक जाय. विजिलन्स सर्वेलन्सान ते आमकां लावपाक जाय एक कॅमेरा आनीक बरे भाशेन क्लीन दवरपाक जाय. कोणी सांगपाक सोदता की हो आमकां ऑन प्रायोरिटी बेसीस आमी क्लीन करपाक बरें घेतले. पंचायत जालीच पूण आमी ज्या पद्दतीन आमी हें करता की हांव एक्चुअली मरे हांव BJP खातीर वावरता. हांव BJPचो कार्यकर्तो आनी ह्या पंचायतीचो एक सरपंच. आमचो ह्या लोकल वार्डाचे मेंबर ही एरिया जी पडटा ते संपदा नायक म्हणून वार्ड नंबर 6 आनी तेणें ऑलरेडी MLA कडेन गेल्ले आहा ते MLA हेल्प घेवन WRD हेल्प घेवन विदीन अ फ्यू डेज वी आर गोइंग टू क्लीन दीस. आनी त्या शिवाय आमच्या पंचायतीचें जें लक्ष आहा आमी पंचायतीन आमी डिसिजन घेतले पूण आमदारान घेतले म्हणजे पयलीं आमदारान जें कितें तें थ्रू WRD जावप एकदम बरें जातलें किंवा वेवस्थीत जातलें आनी WRDचें लक्ष इवन फाटीं सुद्दां गणेश चतुर्थी टायमार हांगा सगळें गणपतीचें विसर्जन हांगा जाता. हो तो मेन प्लेस जाला. पयलीं आमी थंय करताले स्विंगात तळयेक. आतां ही नवी बांदून फक्त गणेश विसर्जना खातीर मुद्दाम बांदले आसा आनी विसर्जन हांगा जाता. फाटीं मुर्ती हांगा खूब आसल्यो आनी फाटीं आमदारान लीड घेवन निवळ केल्लें परत खंय तरी अशीं जाल्लें आसा आनी आमी 100% करून घेतले. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम TVची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TVचेर. पळयत रावात प्रायम.